गोंयचो लोक जीवन म्हणजे जीण आणि जेवण जीण आणि जेवण हांचो लागींचो संबंध लायतात। गोंयचो लोक गोंयकार आमच्या सारके नीज गोंयकार, खरे खापे गोंयकार, हाडाचे गोंयकार। जेवण आणि जीण हांचो लागींचो संबंध कित्याक लायतात जाल्यार गोंयचो लोक नीज गोंयकार, खापो गोंयकार, गोंयच्या मातयेंतलो गोंयकार। वो जेवपाक जेवनात आमी गोंयकार जेवपाक जेवनात आमी जेवतात ते रुचीन जेवतात। आमी जेयतात ते जेवपाक आणि हे म्हजें आयचें जेवण। हो कांद्याचो रोस, भेंड्याची भाजी, सुंगटां, तळिल्लीं सुंगटां, 2 तरेचें लोणचें, सादेंच जेवण। हे सादे सुदे कांदे न्ही, हे गोंयचे गिरीचे शेतांतले म्हापशेच्या गोंयचे शॅलॉट्स म्हणजे गोंयचे कांदे। तातूंत गोंयचे आमाडे, तन्ने आमाडे, तांदूळ मात गोंयचो न्ही, बाकीचे सगळे गोंयचे, भेंडे गोंयचे, सुंगटां गोंयच्या दर्यांतली, आंब्याचें लोणचें आंबे गोंयचे, मिरसांगो गोंयच्यो, सगळें गोंयचें जेवण, आमचें जेवण, गोंयकाराचें जेवण।